खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसता कवी हा कवी ना. आनी जी सारकी खेळटली तांकां मेळटले पंचामृता बासमती 5 kg rice. कितल्या जाणां आसा जी पंचामृता बासमती रायस वापरतात? हात वयर करा पयलीं. ओके नंदिनी, तुमचो टायम सुरू जाता आता. नंदिनी, कशी आसा? बरें आहा. बरी आसा. खंय रावता गे? हांगाच? सड्यार. सड्याचेर. तूं गेल्ली वारी? हा. प्रसाद, तुजो टायम सुरू जाता आता. प्रसाद, बरं घातला अटायर तुवें. तुका अशें आवडटा धार्मीक हितून? होय होय, खूप आवडतं. ओके प्रमिला, तुजो टायम सुरू जाता आता. प्रमिला, देवान येता सदांच? येता. खूप उत्सव आसता हांगा? आसता. तूं येता सगळ्या उत्सवाक? हय. संजू, तुजो टायम सुरू जाता आता. संजू, घरान पंचामृत हाडटात? येस. ओके हरीश, तुमचो टायम सुरू जाता आता. कितली वर्सां जाली वारी करता? 3 वर्सां. 3 वर्सां. कसो आसता अनुभव? बरो. आवडटा वचपाक? आवडटा. आणि सगळी बरोबर गेल्ली? सगळी गेल्ले. बस करून गेल्ले? बस आसता. तुमची असली भाड्या हाडटा? हा. भाड्याची घेऊन येता? भाड्याची काय. ओके रक्षंदा, तुजो टायम सुरू जाता आता. रक्षंदा, कॉलेजीक वता? कामाक वयता. खंय गो? लागीं हांगा? वास्को. तूं वता हांगासर लागींच? वास्को वयता. ओके रिया, तुजो टायम सुरू जाता आता. रिया, वारीक तुजी कोण वता? मम्मी पप्पा. दोगांय वता? वता. आनी तूं कितें, स्कुलाक वता काय कॉलेज? कामाक वयता. बसीन वता? गाडयेन वयता. बसीन केन्ना वचना? बसीन ना, लागींच आसा. ओके मेधा, तुजो टायम सुरू जाता आता. मेधा, फुगडी बी घालपाक येता मुगो? घालता. दिंडीक तूं आशिल्ली आत्तां न्ही? हो, घाल. पियुष, तुमचो टायम सुरू जाता आता. तुमी वता वारी? होय, वयता. हो हो हो. ओके श्रुती, तुजो टायम सुरू जाता आता. श्रुती, कितें करता? शिकता. शिकता खंय गो? डेम्पो, पणजे. डेम्पो. खंयचें year? First year. First year. कितें घेतला, कॉमर्स? हय. तुमचो टायम सुरू जाता आता. ऍक्टिव्ह सारकें न्ही? पूर्ण ऍक्टिव्ह. देवळाचे अध्यक्ष तुम्ही? संस्थेचे अध्यक्ष. संस्थेचे. आणि तुम्ही वारीक वतातच? वयता. आनी तुमकां खूब बरे बरे अनुभव आयला? अनुभव आसा. तुमकां दिसता लोकांनी वचपाक जाय वारीक तशें? प्रयत्न करपाचो सगळ्यांनी. आवड आसा तुमकां खूब? आवड आसा. आनी कितें सोशल वर्कूय करतात? सोशल वर्क म्हणजे खूप पयलींसून राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो स्वयंसेवक. आसा, संवय आसा. आसा. आनी उलोवपाक खूब आवडटा दिसता. उलयता. आनी सगळ्यांक घेवन तुमी गेल्ले? सगळ्या सगळ्या वांगडा हांव गेल्लो. अरे वा. आणि तुम्ही म्हणटात की खूप बरे बरे अनुभव येतात, सो सगळीं जी बायलां तुमच्या बरोबर वतात पळय, दादले वतात, तांकांय अशे अनुभव आयिल्ले आसा? तेंचो अनुभव म्हणजे आसा की ना? जेका पेन जाता तेज्या पर्यंत हांव पावता आनी तेजो पेन घालयता. उलोवपाक सारके एक्सपर्ट. कितें भाशण बिशण करतात, कितें संवय आसा? भाशणाची काय संवय ना. संवय पण तांचो टायम जाला. मोठ्यान ताळयो जावची तेंच्या खातीर.